त्या दिसा सांज जातस आम्ही पलतडी वचुया म्हणालो जेजू आपल्या शिसाक लागीं. त्याच वंतांनी लोकांक धार सोडलो आनी जेजूक मचवेल आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगाता हेर मचवेय आसले. तितल्यार व्हड एक जड वारें उठलें आनी लारां मचव्या भितर मारून मचवो उदकान भरून आयलो. तरी जेजू सुंकण्यासारचे हुशार तकली तें करून न्हीद काडटलो. शिसांनी ताका जागोवन म्हणलें, मेस्त्री आमी बुडटाव, तूं कांय खबरेर नाय गो? जेजून उठून वाऱ्याक बेस्तायलें आनी दर्याक म्हणलें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमकां भावत ना? पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेकाक म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक सयत ताच्या उतराक खाल जातात. जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता